सो हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. केशी हाय तुम्ही सगळीं? कितें कोत्ताली? होप तुम बरें आहाय म्हूण. आमी बी बरें आहाय. ओके, आनी न्हू तुमकां आयज एक रेसिपी दाखयता. गोवन बीन आरबीन ना कितें कोत्ताय ती. ओके, इनग्रिडियंट्स दाखयता आनी चोया तुमी. ओके, हे चय अंदू एक नाल्ल गेला हांयें आनी अशें करून कांतिला. आनी हे चय हे तांदूळ, हे तांदूळ आतां भाजतले आनी पावडर करता तेंचे एक माप घेयलां. आनी हे चय ही सॉल्ट आनी हे चय हे एलायची पावडर आनी हो चय गोड घेयलां जॉगरी. ओके, आतां हांव हे तांदूळ बारीक करतां, भाजितां आनी बारीक करतां. आनी सोय, ही सोयी ग्रायंड करतलें विदाउट वॉटर, वॉटर घालपाना. आनी हें मेल्ट करूंक जाय जॉगरी. दाखयता तुमकां हांव कितको करपा तें. हे चय हांव रायस हांव आतां भाजयता. ओके, बरें भाजयता. हे चय हांव हो नाल्ल न्हू आतां बारीक करतां, हे सोय बारीक करतां. ओके, विदाउट वॉटर उदक घायनासतना ते तांदूळ भाजपा दवरले, ते भाजतरी मागीर दाखयता तुमकां. हे चय हांव चय गोड मेल्ट करता जॉगरी. अशें करून मेल्ट करपाचें, हां अशें करून मेल्ट करून दवरपाचें. हे चय हां आतां मगे जॉगरी मेल्ट जाली आनी न्हू तितू हें घाता, सोय घाता नाल्ल कोकोनट. हे चय हां आतां हो पावडर घालपाचो थोडो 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 घालून अशें करून मिक्स करपाचें. हे चय हां अशें करून थोडो थोडो घालपाचो, बराबर घालना. ओके, आनी आतां हांव एलायची पावडर घाता आनी थोडी सॉल्ट घाता. दाखयता हे चय हांव एलायची पावडर घायल्या आनी सॉल्ट घायल्या आनी आतां मिक्स करता. हे चय हांव हें जालें म्हगेलें, मातशें न्हिवपा जाय आनी मागीर तुज्यान जायते भाशेन शेप्स करूंक जाताय. हांव दाखयता हांव कितें करता तें. ओके, हे चय मिक्सींग केलां, सगलें घायलां, सॉल्ट घायल्या, एलायची पावडर, मागीर ते रायस हांयें भाजून बारीक केलें आनी नाल्ल वन कोकोनट वन हे म्हगेलें कितें रायस पावडर केला. हे चय अशें करून दाखयता हांव. हे चय हांव अशें करून सर्कल करता, पयलें अशें करून अशें करून करता आनी मागीर अशें करून अशें करून. चय हांव अशें करून करपाचें अशें करून आनी अशें करून फ्लॅट सर्फेसाचें मागीर अशें करून रोल करपाचें. हे चय हांव आतां मगे जाली गोवन पिनां. चय हांयें अशें करून केल्या, केसले शेप करूं जाताय हांव तुमच्यांनी जात ते भाशेन आनी क्वॉन्टिटी बी तुमी कितू जाय ती घान तुमी चोवपाची आनी करपाची. ओके, हांयें वन वन कपां केला, वन कप रायस घायला आनी हे एक वन कोकोनट घायला. ओके, आनी मागीर ते हेर तुमी जाणाय जॉगरी बीन 250 ग्रॅम्स घायलें जॉगरी पाव किलोची. टील देन बाय, टेक केअर. आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कोराय, शेअर कोराय, कमेंटां सांगाय म्हाका, म्हाका कितें कोटें हांव शेअर कोत्ता तुमकोडे. ओके, बाय.